साधारण सगळे म्हणजे काम आटपून पावणे 8 सुमार हांगासर येयलो आणि मातसो बसलो आणि वचून सकयल म्हाज्या सदच्या जाग्याचेर बसलो आणि सांजच्या टायमार कितें बातमी बीन पळयता ती पळोवपा खातीर बसलेलो हांव. तितल्यान म्हाजी एक भाभी आसली हांगासर. बाकीची म्हजी सगळी फॅमिली वयर डेली आमच्या हांगासर भजन चालू आसता, ती भजन करपाक बसलेली. तेन्ना ती म्हणून लागली उजो पेटला म्हणून हांव उठून पळयत जाल्यार सगळें भितर भगभगतालें, कांय चान्सूच ना. हांवें थोडें पाणी उडोवन पालोवपाचो प्रयत्न केलो, पूण सगळो उजो जो आहा तो भायर लोट येताले, म्हाका मातशें केंसांक बिसांक लागलें. मागीर सर सामकें हतबल जालें, कोणाक फोन करपाचो सामकें आबूज जालें, कांयच कळोंक ना. मागीर हांवें फायर ब्रिगेडीक फोन करपा खातीर आमचो पुतोणो आसलो हांगासर वयर, तेणें फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. मागीर सर आमचे पंच आसा किसान, तांकां फोन केलो. तांकां म्हटलें मातशें बेगीन फायर ब्रिगेडीक म्हटलें आफय. दोगांच जाणांक फोन केलो आनी हांवें सगळें सोडलें तें आतां म्हटलें आनी कांय चान्सीस ना, कितें जातलें तें जातलें. सगळें देवाचेर भार सोडलो, गोमातेचेर भार सोडलो आनी हांव भायर येयलो. आनी हांकां सगळ्यांक हांगा वचून, कित्याक तो ते वटेन चलात आनी मोठे अनर्थ घडपाची शक्यता आसली, हांवें सगळ्यांक भायर काडलें आनी भायर रस्त्यार वचून सगळीं जाणां उबी रावलीं. तितल्यान फायर ब्रिगेड जी आसा ती तात्पर्तेन हांगासर येयली आनी तेंच्यांनी जें फुडलें काम जें आसा पळय तें आपलें बरें चोख काम जें आसा तें केल्लें आसा. अंदाजे तुमच्या हितून नुकसाण तुमकां कितें आनी कितकें जालें आसतलें? अंदाजे राती जेन्ना हांवें पळयल्लें तेन्ना जे बाकीचें कितें हें जळयलें तितून हांवें एक 8 पर्यंत म्हटलेलें, पूण मागीर सर सगळें जाल्या उपरांत पळय जाल्यार खूबच डॅमेज जी आसा ती सगळी जाल्ली आसा. आमकां सादारणशे 8:30 सुमाराचे कॉल येयले. तेन्ना आमची गाडी रोखडीच हांगासर येयली आनी तेंच्यांनी पळयलें जाल्यार हांगासर चड स्मोक जाल्लो, डेन्स स्मोक जाल्लो आनी फक्त स्मोकूच तांकां दिश्टी पडटालो. मागीर तेंच्यांनी एंट्री मारली तेन्ना किचन रुमांच्यान तांकां फायर ओरिजिनेट जालो असो दिसलें, म्हणून तेंच्यांनी फायर फायटींग केली आनी तो उजो दुसरे सायडीक म्हणजे डायनींग हॉल बीन आसले थंय तांचो उजो पावोंक दिवना तेंच्यांनी तो रिस्ट्रेन केलो. पण तरी आसतना ह्या फायरान सुमारे 10-1 लाखाची हानी जाल्या. मे बी आमी आतां कॉज ऑफ फायर इन्वेस्टिगेट करता. मे बी इट इज चडशें करून म्हाका दिसता शॉर्ट सर्किटूच जावंक शकता, पूण आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. आमी इलेक्ट्रिसिटीक आनी पुलिसेकूय लेटरां गेल्लीं आसा की कॉज ऑफ फायर इन्वेस्टिगेट करचो म्हणून. Like, subscribe and get notified.